सगल्यांक तुमकां परत येवकार. आतां तुमचे मुखार पाद्री डायलन क्लायव्ह डिकॉस्टा आपल्या देव आपोवण्याची गोवाय दितलो. गांवांत चिंचोणेचो आतां बोर्दा गांवांत सांचोकीच्या कोपेलांव कसो जायतो वावुरता. येवकार फादर. हॅलो मुगाळ बाबा भयणानो, सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुमचे मदली जायतीं जाण म्हाका वळखतात. जायतीं जाण हांगासर म्हापशांत हांव आयिल्लीं आसात आनी हांव म्हापशेंच्या गांवांत पातकूर कसो वावुरतालो आनी आतां ह्याच मारगांव डिनरींत बोड्डा कोपेलांव कसो वावुरता. तर मुखार बाबा भयणानो, आयज हांव म्हज्या आपोवण्याची गोवायकी दिवंक तुमचे मदें आसा. एक पाद्री स्वर्गार तावन पडना. एक पाद्री सोमदिरांतल्यान उपजना. एक पाद्री जमनींतल्यान किल्लो ना. पूण एक पाद्री एका कुटुंबांतलो उत्पन्न जाता. आनी ह्या पासत मोगाळ आवय बापायनो, आमच्या वडिलांनी ऑर्गनायझरांनी आमकां उलो केला ते भाशेन कुटुंबाच्या वांगड्याचो आदार एका भुरग्याक खूब आदाराचो आनी गरजेचो. जरी तर भुरग्याक पाद्री जावंक जाय ओ माद्री जावंक जाय आनी आवय बापायचो आनी वडिलांचो आदार मेळना जाल्यार भुरग्याचें आपोवण्याचें बी मरोंक शकता. आनी ह्या पासत तुमचो आदार तुमी भुरग्याक दिवचो. हें सांगून म्हज्या आपोवण्या विशीं तुमकां सांगता. जायते फावटी जायतीं जाण म्हजे लागीं विचारतात, फादर तुका आपोवणें कशें आयलें, तुका देवान कसो आपयलो. आनी तेन्ना हांव म्हाकाच म्हणटा, आदल्या कोरारांत जशे भाशेन त्या जिलकुटांतल्यान देवान मोइजसाक आपयलो, नव्या कोरारांत आयज पडव्या गाब्रियेला उदेशी मारयेक आपयली, ते भाशेन देव आमकां घोडेक आपोवचो ना. पूण देवाचें आपोवणें आमी दर एकल्यान आमच्या काळजांत आनी आमचे भितर आयकून ह्याच देवाच्या आपोवण्याक आमी ओयकार दिवंक जाय. देव आमकां व्हडल्या व्हडल्या मिलाग्री उदेशी आनी दिसण्या उदेशी तो आमकां आपोवचो ना. अरे यो रे बाबा म्हजो पाटलाव कोर, अरे यो रे बाबा पाद्री जा, यो रे बाये माद्र जा, अशें देव आमकां विचित्र घोडितां उदेशी आनी मिलाग्री उदेशी आपोवचो ना. तर आयज हें म्हजें आपोवणें तुमकां सांगतना 3 भागांनी हांव म्हजें हें आपोवणें तुमचे मुखार दवरतलो. पयले सुवातेर म्हजी सेमिनारींतलीं वर्सां. हें आयकुचे पयलीं कोणाच्यानूय सांगूंक जाता, हांव पाद्री जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं. हांव पाद्री जाल्यार कितलीं वर्सां जालीं कोणाच्यानूय सांगूंक जाता. एनीवन कॅन गॅस एटलिस्ट. 6. कोण म्हणटा 6? 12. कोण म्हणटा 14. कोण म्हणटा 20. 17. 13. 25. हांव म्हाका जाणटो केलो मरे. ओके बरें. आतां ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत I will be completing 15 years. I will be completing 15 years of priesthood. आतां हें सांगून म्हज्या सेमिनारींतलीं वर्सां. In the seminary I have spent 15 years of formation. In the seminary
I have spent 15 years of formation. So हांव 8 week join जाल्लो 8th standard. So 8th, 9th and 10th I did in the Saligaon Minor Seminary. 11th and 12th I did in St. Xavier's High Secondary, staying in Seminary Nivas, Dhuler, Mapsa. Then 1 year of orientation in Saligaon Seminary back again. And then I came to the major seminary for 2 years of philosophy. From there, I went back to St. Xavier's to do my graduation, first year, second year, third year of graduation and regency. And then from the St. Xavier's College, I was back in the Rashal Seminary to do my 4 years of theology. So I have spent 15 years of formation in the seminary. And now I will be completing 15 years of priesthood. So this is the first part. Second part, the vocation, the difficulties, and the temptations. So vocation, म्हाका vocation आपोवणें कशें आयलें. तुमकां सांगलां ते भाशेन देवान म्हाका त्या उज्यान भाजतल्या जिलकुटा उदेशी मोइसेसाक आपयलो ते भाशेन आपोवंक ना. आंकवार मारीक गाब्रियल दुता उदेशी आपयलो ते भाशेन म्हाका आपोवंक ना. पूण साद्या गोडितांनी देवाचें आपोवणें हांवें ओळखून घेतलें. तुमचे भाशेन हांव दोतोनीक वेतालो. तुमचे भाशेन हांव वेदी सेवकांच्या जमातीक वेतालो. तुमचे भाशेन हांव वेदी सेवा करतालो. ऑल्टर सर्वर्स जातालो. ऑल्टर सर्वर्स जावन चड पावटी ऑल्टर सर्वर्स जाला म्हूण पॉयंट्स घेवन प्रायज पासून मेवलो. वेदी सेवकांची जमात 3 स्टार्ट जाता. आमी ओडेजांकूच इगोर्जे लागीं ओडेजांकू आसताले. पादिग्रागे पेर हाताले भाटां जाताली. सो आमकां उमेद वेदीची सेवा करूंक, दोतोनीक वचूंक, जमातीक वचूंक, आनी मागीर याज्ञिकांचो आनी फामिलीचो आदार. याज्ञिकांचो आनी फामिलीचो आदार. जायते फादर्स आमचे पादकूर कशे आसले. आमच्या हांव गांवान पयले सुवातेर वारकेचो, गांवान वारकेचो, डॅडी म्हजो वारकेचो, बट आमी रावतात आतां मामीच्या घरांत चिंचिनी. सो वारका जेन्ना हांव आसलो तेन्ना जायते याज्ञीक थंयसर पादकूर कशे आयले, पादविकार कशे आयले, तांचो आदार मेळ्ळो. तांकां पळोवन तांचे भाशेन जावंक सोदतालो. फादर जेन्ना विचारताले, अरे बाबा तूं कितें जातलो फुडाराकू, हांव म्हणटालो हांव फक्त तुजे भाशेन फादर जातलो. जायतीं आमचीं भुरगीं म्हणटाय, आतांचीं भुरगीं म्हणटाय, बाबरे तूं कोण जातलो, फादर जातलो. सो ते भाशेन हांवूय म्हणटालो. मागीर फामिलीचो आदार, फॅमिली सपोर्ट, वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव 9 वर्सांचो आसतना म्हजो बापूय सोंपलो. पूण आवयन आमकां तेग भावांक सांबाळले, तेग भावांक सांबाळले. आनी आमचे मदले तेगा मदले आमी 2 जाण आतां याज्ञीक जाल्यात. तेगा मदले आमी 2 जाण याज्ञीक जाल्यात. आवयचो आदार, घरच्यांचो आदार सांगात आमकां खूब मेवलो. मागण्याचें वातावरण घरांत आसलें. दर दिसाक तेरसाचें मागणें आसतालेंच. दर दिसाक देवाचें उतर घरांत वाचप आसतालेंच. आनी म्हाका न्हू फेड मेमरीज आसा. हांव जायते पावटी न्हू जायते पावटी मामीक सांगतालो, मामा लूक 25 चॅप्टर वाच. आय डोंट नो वाय, but it is on the passion of Jesus. I don't know why I was telling, but many times I used to tell my mother to read
for me the chapter of Luke 22. आतां हांगासर म्हाका पाद्रींचो आदार मेळ्ळो, घरच्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो. आनी जेन्ना आमच्या एका वेदी सेवकांचे जमातीक फादरान सांगलें सालिगांवच्या सेमिनारींत वोकेशन कॅम्प आसा, जांकां कोणाक पाद्री जावंक जाय तांणी वोकेशन कॅम्पाक वचचें. तेन्ना हांवें सांगलें हांव वयतां, हांव कॅम्पाक वयतां. आनी हांवें घरा लागीं सांगलें म्हाका कॅम्पाक वचूंक जाय. आनी कसलीच आडकोड नासतना घरच्यांनी म्हाका धाडून दिलो. मुखार बाबा भयणानो, हें जावन आसलें म्हजें सादें देवाचें आपोवणें. साद्या घोडीतांनी देवाचें आपोवणें म्हाका आयलें, म्हाका यादनीक जावंक दिसलें आनी आयज हांव यादनीक जालो. आतां यादनीक जावचे आदीं देर वर सो मेनी डिफिकल्टीज. डिफिकल्टीज आतां हिंगा लागीं घरा लागीं न्हू मामी ट्युशन घेताली, मामी शिकयताली. आतां थिंगा गेलो तेन्ना सेमिनारींत एकल्यानूच शिको आसलें, फादर शिकयताले, बट आय वॉज फिलींग समटायम्स होम सीक. आनी ह्या पासत न्हू हांव टील माय 7th स्टँडर्ड नेवर आय फेल्ड इन एनी सब्जेक्ट. वेन आय वेंट इन द सेमिनरी फर्स्ट टायम आय फेल्ड इन वन सब्जेक्ट, फर्स्ट टायम. सो होम सीक जालो आसतलो, त्या पासत बरे भाशेन घडीक शिकूंक ना. बट देन आफ्टरवर्ड्स I never failed. I never failed. So घरा लागीं मामी ट्युशन घेताली, थिंगा आमकां आमचें शिकप खूद करूंक पडटालें. घरा लागीं मामी रोप धुयताली, थिंगा गेलो तेन्ना म्हाकाच म्हजोच रोप धुवपाक पडलो. एक फावटी म्हाका उगडास आसा, म्हाका रोप धुवंक कळो नासलें. 6 दीस गणेश हॉलिडेजांक घरा येता म्हूण बरें फुगयतलो म्हणलो आनी रोप 6 दीस फुगोवंक घातलो आनी घरा गेलो. आनी मामीन घरा कडेन तापयलो, आरे पिश्या म्हणूंक लागलो. तो कुसतलो रोप आनी गेलो जाल्यार सारको वास मारतालो. सो हिंगा घरा लागीं मामी रोप धुताली, थंयसर गेलो तेन्ना म्हाका म्हजो रोप धुवंक पडटालो. हे भाशेन जायत्यो वस्तू केन्नाच लांब वाट बसीन वचूंक ना. मामी बरारी आसताले, पूण जेन्ना सेमिनारींत भितर सरलीं हिंगा तावन सालिगांव सेमिनारींत बसीन वचोंक पडटालें. ते भाशेन. सो मेनी डिफिकल्टीज केम, बट दीस डिफिकल्टीज मेड मी स्ट्रॉंग. These difficulties formed me into a being that I am today. So difficulties are part of life. Difficulties are part of life. ते सदांच आमी उगडास धरूंक जाय. आनी our difficulties आमकां आपलो आदार दितात टू फॉर्म आमकां आकार दितात. Then temptations. So vocation आयलें, डिफिकल्टीजूय आयल्यो, टेम्पटेशनूय आयलीं. सो जेन्ना मुखार वेतालो तेन्ना आरे हें मुको जातोलें, फादर जाल मुटरी शर्माव करूं जातो मुकोडे, मातशें भिरांत येताली. एम आय वर्दी टू बी अ प्रिस्ट? हो प्रश्न मनांत येतालो. कितू म्हूण त्रास काडूं जाय पाद्री जाल्यार, हे त्रास म्हज्यान घेवंक जातले? हेंय प्रश्न मनांत येयलो. केन्नाय न्हू कॉलेजींत आसतना चेवडां मुको जातालीं, आरे डायलन तूं होरें पाद्री जातलो, ही जाताली. मागीर आनीक एक न्हू डिफिकल्टी, ओके, टेम्पटेशन म्हाका आयलें. बींग द फर्स्ट चायल्ड of the family, ओके, हांव 9 वर्सांचो आसतना बापूय सोंपलोलो. हो प्रश्न म्हज्या मनांत आयलो, अरे फर्स्ट चायल्ड ऑफ द फॅमिली, हॅव टू सपोर्ट द फॅमिली, आनी हांव पाद्री जावपा वयता. सो एट दीस मोमेंट आय वॉज गोईंग
थ्रू अ वे ऑफ ओके हार्डशीप अशें कितें करचें कांयच समजना. बट एट दीस मोमेंट जायते आमचे सेमिनारींतल्या यादनिकांनी आमचे कंपेनियन्स आसले, आमचे फॅमिलीचे मेंबर्स आसले, तांणी म्हाका जाय तो सपोर्ट केलो, जाय तो वेळ मागण्यांत सारलो, जाय तो वेळ देवाचें उतर वाचून सारलो, ओगेपणान सारलो. केन्नाय केन्नाय न्हू ओगेपणान एकलोच बिचीचेर वयतालो बसपाक. सो दीस वर द टायम्स. ह्या काळांत न्हू जायते प्रश्न, टेम्पटेशन्स, सेमिनार सोडचीशी दिसताली. आनी हांवें न्हू एक पावटी सांगलें पासून फादराक हांव सेमिनार सोडटां, सेमिनार सोडटां. बट एट दॅट मोमेंट many priests, my companions, my family members were there to support me, to guide me, to help me. आनी ह्या पासत हांवें म्हजी वाट चलतालो ती सोडूंक ना. बट आय कंप्लीटेड इट एंड नाव आय एम अ 15-year-old priest. 15-year-old priest. And when I was praying, very important, when I was praying one day, when I was reading the Bible, तितूंत न्हू एक पेपराचेर स्तोत्रांतली एक वोड आसली, स्तोत्र 116:8. आनी ही वोड ह्या पेपराचेर बायबलांत हे पोरी बरोवन आसली. फॉर यू डिलिवर्ड माय सोल फ्रॉम डेथ, फॉर यू डिलिवर्ड माय सोल फ्रॉम डेथ. जेन्ना म्हज्या मनांत जायतीं टेम्पटेशन्स, ताळण्यो आयल्यो, डिफिकल्टीज आयल्यो, बायबल वाचतालो, तेन्ना आय गॉट दीस chit of paper in the Bible on which it was written, for you delivered my soul from death. आनी खरें म्हणल्यार जेन्ना हांव 5 वर्सांचो आसलो तेन्ना म्हज्या जिवितांत घडलोली घडणी म्हज्या मनांत आयली. When I was 5 years, I was surely about to die. I was surely about to die. आमच्या घरा सायडीनूच न्हू एक व्हडलो फोंड आसलो, आदीं आसलो, आतां तो भरून काडला. पावसा तेंपार न्हू तो भरतालो आनी आख्खें उदक भरोन आमी थंयसर न्हू खेळटाले. बेश्टें फिशींग अशें, एक बोट घेताले, एक दोर बांदताले आनी दोरेक मुखार न्हू थिंगा कांकोण घाताले. आतां घर घाताय न्हू नुस्त्या धुताय तेदोना कांकोण घाताले आनी उदकांत घाताले. सो तेन्ना न्हू हांव उदकांत पडलो एन्ड इट वॉज व्हेरी डीप. एक पावटी सकयल वचोन वयर. Mummy was expecting for the 3rd son and she came there आनी मागीर म्हाका हात दिलो. कोण म्हजो फ्रेंड वचोन मामीक सांगूंक लागलो हूंय डायलन बुरकुल्या भाशेन भितर गेल म्हूण, बुरकुल्या भाशेन भितर गेल म्हूण सांगूंक लागलो. Mummy was expecting for the 3rd son आनी she came and she removed me out. आनी म्हाका न्हू ह्या घडणेचो उगडास आयलो जेन्ना हांवें हें पेपर ह्या बायबलांत वाचलें, फॉर यू डिलिवर्ड माय सोल फ्रॉम डेथ. आनी देवाची खेरीत येवजण म्हाका आसा म्हूण हांवें ओळखून घेतली. ह्या वडींतल्यान न्हू हांवें म्हाकाच एक संदेश घेतलो कसो, ओके, मोर दॅन माय फॅमिली गॉड नीड्स मी, मोर दॅन माय फॅमिली गॉड नीड्स मी. सो आय डिडंट गिव अप. आतां पेरंट्सांक न्हू थोडीं म्हजें आपोवणें आतां जालें. सो आपोवणें, वोकेशन, माय डिफिकल्टीज, माय टेम्पटेशन एंड हाव आय फॉट द सिट्युएशन. आतां फॉर पेरंट्स सम सजेशन. जायते फावटी न्हू डॉक्टर आसा तो आपल्या भुरग्याक दोतोर करूंक सोदता, टिचर आसा तो आपल्या भुरग्याक टिचर करूंक सोदता, इंजिनियर आसा तो आपल्या भुरग्यांक इंजिनियर करूंक सोदता.
आमी पाद्री काजार जायनात, आमकां भुरगीं नात, आमी कोणाक पाद्री करतले? आमी तुमचे लागीं मागतात, आमी तुमचे लागीं मागतात. भुरग्यांक जरी तर होरेंच आपोवणें आसा पाद्री जावंक माद्र जावंक, तांकां आडकोळी घालच्यो न्हय, तांकां तुमचो आदार दिवचो. आमकां साक्रामेंत जाय, आमकां मीस जाय, आमकां पाद्रीच्यो भेटो जाय. जरी तर पाद्री नात, मिसाची भेट आमकां मेळची ना, साक्रामेंत आमकां मेळच्यो नात, आनी देवाची जाणवाय आमकां मेळची ना. ह्या पासत आमी आमचो आदार दिवंक फावो. आवय बापायनो, डोंट बी हॅपी वीथ वन चायल्ड, डोंट बी हॅपी वीथ वन चायल्ड. थोडे फावटी न्हू एक भुरगें आसा, म्हजें एक भुरगेंच, तें देवाक भेटोवचें ना भेटोवचें. सो दीस क्वेश्चन कम्स. सो डोंट बी हॅपी वीथ वन चायल्ड, डोंट बी हॅपी. ओके. एंड लास्ट थिंग, गिव जीसस टू युअर चायल्ड. एक फावटी एक आवय म्हजे सरशी आयली आनी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर म्हज्या भुरग्याक मातशें सांगू चड वगत मोबायल उजार कोनाक म्हणून. हांवें तेज्या लागीं विचारलें, त्या भुरग्याक मोबायल कोण दिला? हांवें दिला फादर. सो गुन्यांव आवयचोच बापायचोच. आमी तांकां जेजू दिवचे सुवातेर संवसारी वस्तू दितात, संवसारी वस्तू दितात. आनी थोडे फावटी कुटुंबांत मागणें ना, कुटुंबांत देवाचें उतर वाचप ना. सो पयले सुवातेर आमी आमच्या भुरग्यांक जेजू दिवया, जेजू दिवया. आमच्या शुभ वर्तमानांत आमकां ही वोड मेळटा, सगलो संवसार सोडीत आनी तुमचो आत्मो इबाडीत जाल्यार कसलो फायदो? आनी हांव आयज म्हणटा, सगलो संवसार तुज्या भुरग्याक तुवें दीत आनी तुज्या भुरग्याक तुवें इबाडलो जाल्यार कसलो फायदो? थोडे फावटी हेंच घडटा, आमी भुरग्याक न्हू जाय तें दितात, मागता तें दितात, आनी भुरगे मागीर वायट रस्त्यार पावता. सगलो संवसार भुरग्याक दिलो आनी भुरग्याक इबाडलो जाल्यार कसलो फायदो? तर मोगाळ आवय बापायनो, आयज हांगासरूच म्हजें हें उलोवप सोंपयता आनी तुमचो आदार आमच्या पवित्र सभेक मागता. आमच्या बिस्म सायबाकूय हुस्को आमच्या गोंयांत, आमच्या गोंयचे डायसिजींत देव आपोवणी वाडूं. तर तुमी तुमचो आदार दितल्यात म्हूण आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस यू ऑल. A vocation ignored today becomes a loss for the church tomorrow. काय बरे भाशेन फादर डायलनान आपल्या जिविताची उक्तावणी कशी, एक एक्झिबिशन कशें आपल्या जिविताच्या मोलावणी ताणें केल्या, आनी ज्यो वस्तू आवय बापायक गरजेच्यो, आमकां सगल्यांक क्रिस्ती बावार्थ्यांक गरजेच्यो, ह्यो फादर डायलनान आमकां सांगला. तर ताका आमचे दिनवास. Last year, we celebrated the Year of Hope. But hope does not stop. Hope goes on. Akke Warasbor, during the Year of Hope, Borvashaच्या वर्साक ही भुरगीं क्रेसेंडो पोंगोळ कसो एसाय करतालीं आनी आपले ताळे मजबूत करतालीं गायना करून. आनी हें गीत आमकां उगडास करून that hope is not only restricted to the year of hope, but it is for our entire lifetime.
आतां येवकार दिवया त्या यादनिकाक. नाव वी गेट बॅक इन टू आवर एक्ट्स. जो यादनीक ल्हान काल्लू आकुतीसाक पळयतालो आनी अणभवतालो. हांव फादर रोबेर्तो गाझानिका. म्हाका जे काल्लो आकुतिसाचे खूब बरें दिसलें तें म्हणल्यार ताच्या भावाटाक एक तरेचे आयतेपण आसलें. ताच्या भावाटाक सादेपणान तो दुसऱ्या मुखार मांडटालो. ओगीपणी तो कोपेल्यान वचून मागणें करी. ताचे देवा सवे सोंबून तो संतोसून घेतालो. आपलो भावाट तो दुसऱ्या भुरग्यांचेर थापिनासलो, पूण जी कोण ताचो भावाट अणभवताली तांच्या काळजां जेजू सवें, कातोलीक धर्मा सवें कितें तरी जातालें. ताच्या भावाटांतल्यान एक उलो जेजूचो दुसऱ्यांच्या काळजान आनी कानार स्थापतालो. ताचें जिवीत भितरल्यान इतलें स्वयंभाव व्हरतें की ताच्या भावाटान दूख नासलें, सगळेंच सूख. हांव एक पाद्री पासून जाल्यार म्हज्या भावाटाक खूब आदार दिलो. आय एम ग्लॅड टू सी so many children here in this church. Consider you always to be good children. Nothing should take you away from your innocence. And do something, at least something, most of the time for Jesus. A priest always is close to the Sacred Heart of Mary, Maria de Nazareth. This hymn takes us to hail Mother Mary in our own words. Let us listen. Maria,
All of us, we know that as Kalu Akutis was growing, he took ill and he was found to be with cancer. He had leukemia. A nurse who took care of Kalu Akutis now presents how she saw Kalu Akutis during his final days on his deathbed. Let us listen to this heart. हांव एक नर्स कालू आकुतीस जेन्ना हॉस्पिटलाच्या बेडीर आसलो तेन्ना म्हाका ताची सेवा करपाक फावो जाली. एक ल्हान सुपुल्लो भुरगो तो, काय बरो तो. हांवें जायते पेशंट पळयल्या पूण असलो भुरगो म्हाका केन्नाच भेटोंक ना. ताका जायते कोश्ट जाताले, काय जायते दूख ताका भोगताले, पूण तो खुशालकायेन सोंसतालो. तुमचेच सारको तो सुपुल्लो एक भुरगो, पूण तो केन्नाच कंप्लेन मात करिनासलो. भलतेंच तो आमकां विचारतालो, आर यू टायर्ड? समजोच नाहलें कसलो म्हूण भुरगो. एक पेशंट जावन तो आमची परामर्श कशी कोत्तालो. हांवें ताका मागणें कोत्ता आसतना पळयलां. तो आपलें सगलें दूख कोश्ट पाप साहेब बेनेडिक्ट सोलाव्याक आनी इगोर्ज मातेक भेटयतालो. ताणें देवाक केन्नाच विचारूंक ना, म्हाका कित्याक देवा तुवें कोश्ट दिला हे. पूण तो भलतेंच जेजूचे मुखामोळ अदीक खुशालकायेन नियाळतालो. दिसांनी जेन्ना तो हॉस्पिटलान आसलो तेन्ना ताणें आपल्या आवयक हीं उतरां म्हटलीं, म्हजी पासत माग, कित्या हांव सर्गीच्या राजान भितर सरपाक तयार आसो. म्हजी पासत माग. तेन्ना म्हाका एक वस्त समजून येयली की पवित्रताय जायत्या वर्सांनी अशी मेळना, पूण जो मनीस आपलें जिवीत संपूर्णपणेन जियेता आनी आपल्या कोश्टांनी देवाचेर बावात दवरता, तोच मनीस खरें भावार्थी, तोच मनीस खरें पवित्र. आमी ह्या ल्हान सांता भाशेन आमचें जिवीत पवित्र करया. ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमी पवित्रताय सोदया. Thank you so much. It is now time that we understand who is close to Jesus is a person who is happy and alive. Kaun hai and nachunga gaunga. These are the hymns that will remind us of being lively in the name of Jesus. A seminarian, a priest, is a person fully human, fully alive. A priest never tires. He is energetic.
टेस्ट A character in the life of Saint Carlo Acutis, Rajesh Mohar. Let us listen to what he has to say about his encounter with the Acutis family. तुका सांगला म्हणे म्हजे कडेन पयशे ना म्हणून पोत्तून पोत्तून येतात शी हो आनी कोण रे खूंय रस्त्यार न्हिदतात आनी तेका आनी पळय रोपूच ना कसो दीसभर तेंच आंगाचें घालून बाबूण्यांनो म्हजें नांव राजेश आनी ही उतरां तुमी आयकल्या आसली तुमच्या इश्टा कडल्यान तुमच्या पेरंट्सा कडल्यान जेन्ना एक भिकारी जेन्ना कोण रोप नासलोलो हो तेंच रोप घालून भोंवता तांकां आमी पळयल्यार पूण तुमकां सांगचें म्हणल्यार ज्या दिसा म्हाका काल्लोगेर काम करूंक सोद्दी मेवली म्हजें जिवीत बदल्लें एक दीस म्हाका उगडास आसा तेच्या मायन म्हाका सांगलें मातसो काल्लोक बाजारान वचोन कितें हाडूंक जाय म्हणून आनी आमी वयताना सदां भाशेन हांवें काल्लोक सांगलें पळय रे तो भिकारी कितें कोत्ता तो डस्टबिनांतले गोटे इचता आनी काल्लोन म्हाका हात लायलो आनी सांगलें राजेश गाडी थांबय मातशें आमी पोतून घरा या आनी म्हाका दिसलें आसलें कितें इसोल्लो आसतलो घरा पयशे इसोल्लो आसतलो आनी घरा वचून ताणें आपले मायक सांगलें माय म्हाका बरें जेवण रांदून दी हांव थोटाकलो आमी दितात गोरिबांक जेवण खंयचें जेवण फ्रिजान आसलोलें जें कोण खायनासलोले तें जेवण आमी काडून दिता ताणें आपलें मायक सांगलें बरें आनी नवें जेवण आपणाक हाडून दी आनी तें जेवण ताणें व्हरोन त्या भिकाऱ्याक दिलें आनी त्या भिकाऱ्यान जेवण घेवन ताका कितें म्हणलें जाणा तुमी गॉड ब्लेस यू काल्लू हें आयकून काल्लू खूब खोशी जालो काल्लू दर एक दीस मिसाक वयतालो तुमकां दिसता भुरग्यानो ताका वेळ आसलो म्हणून मिसाक वयतालो तो ना तो वेळ करून मिसाक वयतालो आनी जें कितें पादविगार सांगता तें आपल्या जिवितांत तो जियेतालो म्हाका उगडास आसा एक दीस फादरान सांगलें एके बायलेची खबर सांगली सगल्या मनशांनी पेटयेन पयशे घातले आनी एक बायल आसली तेचे कडेन फकत 2 नाणे आसले आनी ते 2 नाणे ताणें ते पेटयेन घालून देवाक दान केले एक 4 दिसांनी म्हाका उगडास आसा आमी घरा चलोन वयताले मिसाचे आनी ताणें एकल्या भिकाऱ्याक पळयलो जेच्या पांयांक घावो जाल्लो आनी तो बेश्ट्या पांयांनी भोंवतालो काल्लून आपले मोचे काडून त्या भिकाऱ्याक दिवन घरा बेश्ट्या पांयांनी चलोन गेलो हे मोगाल भावण म्हण काल्लूचें जिवीत आसलें आनी निमाणी खबर सांगचें म्हणल्यार एक दीस आमी सांजेच्या घरा वयताले चलोन आनी ताणें 2 मनशाक पळयले कार्डबोर्डाचेर न्हिदलेले कांपताले थंडेन तेचे मायन ताका पयशे दिल्ले आदल्या दिसा आनी ताका सांगलेले काल्लू हे पयशे घे आनी तुका कितें टॉयज घे म्हणून आनी आमी जाणा भाव भयणान आमकां टॉयज कितले गरजेचे आनी कितले आवडटात ते काल्लून म्हाका सांगलें मातसो राव राजेश म्हाका एक 15 मिनटां दी आनी तो शॉपार गेलो आनी 2 स्लिपींग बॅग्स घेवन येयलो आनी त्या भिकाऱ्याक दिले म्हाका घरा वयतना चिंतून आयलें घोडेक ताणें टॉयज घेतलेले कितले दीस 1 दीस 2 दीस वो 1 वरस ते टॉयज घेवन खेळोंक शकतालो पूण तेच भिकारी त्याच उबेन ते स्लिपींग बॅगान 6 वर्सां जियेताले हो इश्टानो आनी भुरग्यानो एक उतर जे पळय फादर शर्मान सांगतालो जेजूचे तो आपल्या जिवितान जियेतालो होय हांव ह्या धर्माचो न्हय पूण एक दीस कालो कडेन रावन हांवें म्हजें जिवीत बदललें आनी हांव क्रिस्तांव जालो सलाम तुका काल्लो आमकां सगल्यांक आपलो संदेश दिवंक हो कार्यक्रम एकठांय हाडलोल्या VCDC हाचो डायरेक्टर फादर रिगन फेर्नांडीसा लागीं मागता आपली चिंतनां आनी दिनवासनेची उतरां आमचे मुखार हाडूंक मोगाळ इश्टानो तुमकां सगल्यांक पयले सुवातेर हांव दिनवासतान आर्गां दितां की तुमी वेळ काडून हांगा येयलीं हो ल्हानसो प्रोग्राम आमी तुमचे पासत भोव करून भुरग्यां पासत आनी आपोवण्या पासत आडावन हाडलो ऑल इज डन टू प्रमोट द वोकेशन हांव फाटीं 2 वर्सां फाटीं हांव वर्ल्ड यूथ डे केल्लो आनी हांव वेंट टू पोर्चुगल लिस्बन एक भाग फावो जालें आनी हांव थंय गेल्लो इनॉग्रल मास हे मिसाक जेन्ना हांव भाग घेतालो आनी आमचे जायते यादनीक ते जाले उपरांत हांवें फाटल्यान पळयलें जायतीं तरणाटीं 1.4 मिलियन्स म्हणजे
14 लाख भुरगीं तरणाटीं ह्या वर्ल्ड यूथ डेक आयिल्लीं. आनी म्हज्या काळजाक न्हू त्या तरणाट्याक पळोवन एक दुसरीच एक असली एक इमोशन्स आयले की ही भुरगीं ही तरणाटीं कितें तरी सोदूंक हांगा आयल्यात. धोरया 4 लाख 8 लाख तरी कडेन मजेक आयल्यात जायत, बट उरल्यांत तीं तरी कितें तरी सोदूंक आयल्यान, देवाक सोदूंक आयल्यान, कोणाक फ्रेंड्स करपाक आयल्यान. आनी फाटीं हांव एकल्या तरणाट्या भुरग्याक मेळ्ळो आनी हांवें ताच्या लागीं विचारलें, हाय, हाव आर यू एंड हाव द थिंग्स आर इन युअर लायफ. ताणें म्हणलें, हांव आतां एग्जाम आन्सर करतां, परतून परतून हांव आन्सर करतां, पास जायना, बट आय हॅव माय ओन ब्रोकननेस. आतां मरे फादर, हांव सकाळ फुडें 5:30 उठ्ठां, हांव मातशें मागणें करतां आनी हांव मिसाक वेतां. आनी मिसाक गेल्या उपरांत हांव एक थोडो वेळ मागण्यांत सारतां इन द ब्लेसेड सॅक्रमेंट. आय टेल यू फादर, द पीस आय एम गेटींग. हांवें म्हणलें, अशें कशें, हाव इज दॅट यू आर गोईंग बॅक? तेन्ना ताणें म्हणलें, फादर, आय वॉज अ ऑल्टर सर्वर. आनी हांव जेन्ना ऑल्टर सर्विंगाक वेतालें, आय यूज टू ऑलवेज एडमायर, देर वॉज समथींग अरावंड दी ऑल्टर. हांवें तें सोडलें. ऑल्टर सर्वर्स मिटींग काबार जाली, हांवूय वाडलें, एंड देन I left the altar. आतां सडनली आय एम गोईंग बॅक. आय एम इन माय क्रायसीस, आय एम इन माय ब्रोकननेस. हांव मोडलां, हांव पिंजलां, आनी ह्या वेळार आय एम गोईंग अरावंड दी ऑल्टर, एंड दॅट इज गिवींग मी पीस, फादर. कार्लो आकुतीस वूड से, युकरिस्ट इज अ हायवे टू हेवन. मिसाची भेट स्वर्गीराज्यां वचपाक हायवे, पूण ही हायवे तयार करपाक यादनीक जाय. हे तर ऑल्टर सर्वराक शांती मेळ्ळ्या. इट इज बिकॉज शी नोज समथींग इज हॅपनींग. पूण तें जेजूच्या मांसान रगत देवान विचलोल्यांक, मागलोल्यांक थंय स्वात मेळटा. तें तर केलें काम जाल्यार जायते परजेक आपणाच्या काळजाकूय शांती मेळटा. आनी हेच बाबतींत जीं बियां तुमच्या कुटुंबांत किल्लोतात आनी कोणाचो पाद्री जावपाक वयता म्हणटा, मातशें हाडाय नाकात. फादर डायलनान जिविताची काणी सांगल्या, ती आमच्या सगल्या पाद्रींची. जावं तें रोप बोडपाची खबर, जावं जेवणाची खबर, वो रोडपाची खबर, मामी डॅडी कुस्केपाची खबर. पूण आपयला, देन दॅट इज द बेस्ट टायम, इट्स अ शुअर टायम. फाल्यां परवां न्हू. So this is the best time. And VCDCचो लोगो जावन आसा, come, I need you. Lord needs you. आनी ताका लागून हांगा त्या आल्तारार घडटा तें जेन्ना फादर डायलन उलयतालो, तुमचो पाद्विकार आसा, फातोर्डेचो फादर मारियो, फादर शेल्डन, फादर मेल्विन, फादर रामिरो आसा, हांगा यादनीक आसात. त्या मिसाचे बेटेन त्या सॅक्रिफीस दे हॅव टू सॅक्रिफायस. A priest is sacrificing. परजे पासत करूं जाय. ताका लागून परज्यान देवा मदें मोदेस्ती. ही हॅव टू डाय देर. ताका लागून तुमचें इंतेस हांव तो मागता. ही हॅव टू एक्चुली डाय आल्तेर क्रिस्तूस. हांगा थोडे भुरगे आसात. अविन, स्वीडन, कम इन फ्रंट, ऑल ऑफ यू कम इन फ्रंट, कम फास्ट. डेक्लन, कम, ऑल ऑफ यू कम फास्ट. Yeah, some of you will come this side. Some are very little, some are young, but they have said yes to sacrifice. ह्या आतां सिमनारीत आसात. मामीचो उगडास येता, डाडाचो उगडास येता, but they have said yes. And they are saying yes to be there at the altar, to offer mass, so that we all of us can find that highway, so that somebody like youth, like that girl, can find peace there. आमी येयले, आमी गेले, पूण कोण तरी मिसाची भेट कंटिन्यू करपाक जाय. So these boys have said yes, and they need your prayers, and I also need your support in prayer. And therefore, there is a prayer given to you. It is there in your hand. Please मागणें कोरा, घराको मागा, आपोवन येयल्यार पुरो म्हूण. आनी असले भुरगे येवन
तुमचे पासत मिसाची भेट भेटून शांती गोरब्यांनी काळजांनी आनी देवाचो मोग आनी पवित्रताय हाडूंक दे आर गोइंग टू बी देर फॉर्मिंग आकारतात आपणाकूच म्हजे बराबर फादर पियो आसा तोय सिमनारींत आसा सो वी आर ऑल हेल्पींग देम हांव ह्या वेळार दिनवासता ह्या आमच्या सगळ्या भाव भयणांक जाणी म्हाका आदार केला हो प्रोग्रेम आडावन हाडपाक पयले सो ते फादर मारियो पादविकार आमच्या फिरगोजेचो देव बरें करूं ताणें वय म्हणलें आनी हो प्लॅनिंग बरो आदी जावन चलतालो वी वर सपोज टू डू ड्युरींग द लँटन सिजन भुरग्यांक देन इट वॉज नॉट पॉसिबल एग्जाम्सां लागून तेच भाशेन फादर हांव तुका दिनवासता आनी तुज्या पातकुरांक फादर शेल्डन फादर मेल्वीन तांकां आमी मोठ्यान ताळयो पेटोवया दे हॅव रियली वर्कड हार्ड and along with them the parishioners of Fatodda, please give them a round of applause. Thank you. कित्याक आमी सगळीं एन्जॉय जातात this concert and we are really nourishing. They are working behind to take care of our children and of our seminarians so that they may have a good time here. So Father, देव बरें करूं. तेच भाशेन हांव दिनवासता फादर डायलन हू हॅज शेअर्ड हीज वोकेशन ताणें वय म्हणलें आनी वॉट एवर आय वॉन्टेड टू से ही सेड इट आनी ताका लागून हांव चड उलोयना पूण मातशें घरान मागणें आसूं दी आनी तुमचीं भुरगीं देवाचे सावळेन आल्तारा भोंवतणी जमोवन दी दीस इज माय प्रेयर आय थँक फादर रामिरो ही इज द वन हू जस्ट कॉन्टॅक्टेड मी आनी ताणें म्हणलें फादर वाय कांट वी गो अहेड फॉर वोकेशन प्रमोशन. And let me tell you, Father Ramiro is doing marvelous job. He's a professor at St. Xavier's College, MAPSA, and he's there with these kids. He's doing really great job. Father Ramiro, thank you for bringing this idea and then presenting it to the people. Thank you. It means a lot for VCDC. I thank Father Sir Peter Raj De Pietro. You have been amazing. I have been surprised when I met you, means I saw you for the previous Moira concert, and always I saw conductors with their suit boot, but he was there with his normal attire, feeling along to be with the children, like Jean Penn and everything. So sir, thank you. Thank you. And all his team members who have been there, and the children who sang. Especially, I like that boy who is very innocent. He has a beautiful smile. What's your good name, Re Baba? No, this fellow? Yeah? Huh? Daniel. He is in heaven. He sings like you say. I am going to sing. I do not bother who is there around. Similarly, there are other kids here and that other troop. They are really so marvelous. Thank you. I thank all the cast over there, the mother of, Carlo Acutis, everyone. And especially I would like to thank Daniel one more from Fatodda, no Father? He's Daniel. And I, who is going to share to you their altars of experience. So Daniels are very much famous. I know one more Daniel from Lotolim, who is to come every day for Mass, even during rain, winter, summer, getting up at 5:30 and then coming with a cycle if the dada doesn't reach him. So he is also Daniel. I don't know what is happening with Daniels, no? I hope to see them in the seminary. Okay? Yeah. बरें तेच भाशेन पादविकार आनी कोपेलांक तुमच्या सगल्यांक देव बरें करूं म्हणला म्हूण सांगात फादर रेगनान की तुमकां सगल्यांक धाडलां देखून हांव दिनवासता एलरॉय ताणें आमकां सावंड प्रोवायड केला ही इज फ्रॉम सालिगांव एंड हेज डीड अ अमेझींग जॉब. थँक यू एलरॉय. थँक यू. I thank my seminarians, the seminary who are standing here. ते आतां सद्या इस्कॉल बी चलता तेंचे पूण हाडले तांकां हांवें म्हणलें काम वील गो. दे हेल्प मी अ लॉट आनी तांकां काम सांगल्यार न्हू ना म्हणनात. आनी हांव एक सांगता वोकेशन कॅम्पाक जे भुरगे आयल्यात गुणगुणनात. दे डू नॉट कंप्लेन एटलिस्ट ड्युरींग दॅट टायम वेन सो मच हॅज बीन हॅपनिंग जायते टेन्शन आसा. दे आर ऑलवेज देर टू सपोर्ट. These small images, and the faces of God, they are really amazing. So thank you, my dear seminarians. Okay, and then तांची आवय बापूय हांगा आसलेलीं सगळीं भुरगीं आवय बापूय आनी निमणे शेकी. I would like to thank our rector of our Saligaon Seminary, Father Valerian Vaz, and all the collaborators like from the rector from the Russell Seminary, Father Donat,
एंड फादर कांदिदो फ्रॉम पास्टरल इन्स्टिट्यूट ही 3 आमच्या आकारणेचीं घरां. तेच भाशेन हांव दिनवासतां आमच्या ऑक्झिलरी बिशप फादर बिशप सिमियांव प्युरिफिकासांव फेर्नांडीस आनी तेच भाशेन आमचे कार्दियालाक बिशप आमचो आनी ताचो हुस्को फादर रामिरोन सांगला. सो ताचो हुस्को ह्या आपोवण्या बाबतींत जायतो तेंकोंक येता. सो आय थँक देम ऑल्सो फॉर गिवींग मी दीस ऑपॉर्च्युनिटी एंड अ प्लॅटफॉर्म टू डू समथींग फॉर अ डायसिस एंड फॉर द किंगडम. शेकीन एक अनाउन्समेंट 2 अनाउन्समेंट वेता तेन्ना भुरग्यांक आमी एक टोकन दवरला घेवन वेचें. दुसरें तुमी घरा वचून हें मागणें करचें. आनी तिसरें म्हणटा तें भुरग्यांक जे कोणाक खरेंच पाद्री जावंक जाय वी हॅव अ कॅम्प फॉर यू एट अ राशोल सेमिनरी ऑन 8th, 9th, 10th. तुमकां जर कॉन्टॅक्ट करपाक जाय द नंबर इज दे ऑन द प्रेयर ऑफ मायन. यू कॅन कॉन्टॅक्ट मी रजिस्टर if you would like to be a priest. There's no hard and fast rule. But if this is the time, if something is in your heart, say yes to him because he says, come, I need you. Let us all stand and say this prayer. कोंकणी भाशेन स्वर्गीच्या बापा सोगलीं बाराबोर पिकेच्या दोनया आमी तुजे लागीं आतुरायेन मागता आख्या संवसाराक आनी भोव करून आमच्या गोंय धामाच्या 2 प्रांताक पुस्कोळ याज्ञिकाची आनी धार्मिकाच्या देण्यान आनी आशिर्वादान बोर तुजो कोतकोतीत मोग करून पवित्र आत्म्याचे मार्ग दिशेन तुज्या पुताचे पवित्र सोबेचे सेवेक खातीर कुशालकायेन आनी काळजीदारपणान आपलें जिवीत करचूंक ती तयार आसूं. तांचें जीण पवित्र संस्कारांत आसलोल्या सोम्याचेर सर्व काळी धोरण आसूं. अशें पाप सायबाक सदांच विस्वाशी रावन मारी मातेची भोक्तीवंत पूत दुवो कशी तुजी वळख आनी मोग मनशां मदें वाडोवंक ती वावरूं आनी आखरेक सर्व सगोट स्वर्गीच्या राज्यान पावूं. आमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादान बोर आनी तांचे मदलीं तुजें पवित्र कार्य फुडें व्हरोंक तुका जाय तांकां विचून काड म्हूण जेजूच्या नांवान आमी तुजे लागीं प्रार्थून मागता. आमेन. बसूया. हांव एकल्याक दिनवासूंक चुकलो. माय टीम VCDC एक्सको पाद्विकारूय म्हजे एक्सको टिमींत आसात. दे रियली वर्क हार्ड. सम ऑफ देम हॅव कम आनी तांचे परवानगी तांचे आयडियाज घेवन हें आख्खें खातें मुखार वेता. सो आय थँक ऑल ऑफ देम ऑल्सो. सो वी हॅव अनदर 2 songs. आमचो प्रोग्राम मातशें डिले जाला. मातशें समजून घेवचें. आय होप यू ऑल वील नॉट बी much more impatient with us कित्याक भुरगीं तीं आनी आमी बी ट्राय करतात. सो another 1-2 songs are there and then we will be going home. Thank you. Please convey my message to your parishioners, a parish priest, chaplain also. Thank you very much. Thank you, Father Vigan. Behind every priestly vocation, there is a family that believed, that prayed, that supported. We want such families because from such one family we had our own priest from Goa who today is a saint. Who is he? Saint Francis Xavier? Saint Joseph Vaz. Okay? He was from Goa. He came from a family who believed, who supported, and he became a priest and he became a saint. So let us honor our archdiocesan patron and let us join in the hymn Zuzevaza. Tuji
A young seminarian now gives a testimony of his life. What brought him to become a seminarian? And this could be a life story of every single person who is here who will say yes to the Lord's call. So let us hear for Ivor. A big hand to Ivor. An altar server is a helper of the priest, but a servant of God. Good evening, everyone. My name is Ivor Dias, and I am from Kandolim. Today, I feel happy and honored to stand here and share with you a small part of my journey, how I became an altar server and what it truly feels like to serve. Becoming an altar server wasn't just something that happened overnight. At first, I used to sit in the church like everyone else, watching the altar servers assist during Mass. I used to remember thinking how calm, dedicated, and focused they looked. There was something special about the way they served. It wasn't about just doing tasks, but about being part of something meaningful and sacred. Slowly, I felt a calling to my heart. I wanted to be closer to the altar, closer to God. So I decided to join. At first, I was nervous. I had to learn many new things, like when to ring the bell, how to hold the candles, and how to be attentive at all times. I made mistakes, I forgot steps, but with practice, patience, and guidance, I improved. Being an altar server is not just about actions, it's about attitude also. It has taught me discipline, respect, and responsibility. It has helped me not only grow in confidence, but also in faith. There's a beautiful quote that says, "In serving others, we serve God." And I truly feel that every time I stand at the altar, even the smallest role has a great meaning. How does it feel like to be an altar server? It feels peaceful. It feels special. There's a quiet joy in knowing that you are doing something sacred. It feels like being a part of a team, a family that works together in one purpose. Most importantly, it feels like a privilege. Not everyone gets the opportunity to serve, and I am truly grateful for it. Now, I would like to share a small but very meaningful experience of my life, an experience that changed me personally and strengthened my faith. My parents took me to Nasik to visit the infant Jesus shrine. It was a special visit for our family, but I never imagined that that day would be so memorable for us. While we were at the shrine, I gathered up the courage to ask the priest if I could serve Mass. He kindly agreed and asked for my name. I simply told him my name without knowing that he would later remember and appreciate me for taking that step. I had the opportunity to serve Mass, and just before the final blessing, the priest publicly appreciated me. At that moment, I felt a sense of overwhelming joy and happiness. At that moment, I also felt proud because I knew I had made my parents proud. The priest also mentioned something very important. He said that many families come to the shrine, but very few children come forward to serve Mass. He motivated parents to encourage their children to take part actively in church and not only remain as spectators. To anyone who is thinking of becoming an altar server, I would say, don't be afraid. Step forward with faith.
At first, it might seem challenging, but it will become one of the most meaningful experiences of your life. I would like to end with a final quote. Serve with your hearts, not just your hands. Because if you serve with love and sincerity, it becomes something truly beautiful. Thank you and God bless you all. And another altar server, Daniel. Good evening, everyone. My name is Daniel Joseph Rodriguez, and I am 9 years old. I like to serve God when I joined altar server. Then I started attending Mass. I felt God is very close to me, and this was the reason I became altar server. I could feel Jesus in the form of flesh and blood. म्हाका पयले पयले मातशें डिफिकल्ट कशें जावंक लागलें वेदी सेवक जाल्लो तेन्ना पूण म्हज्या पाद्रीनी म्हाका बरीच उमेद हाडली. हांव सदांच मिसाक येता तें पळोवन फादरान म्हाका सांगलें तूं मिसांत उद्गार वाच म्हूण. हांव मातसो पयलो भियेलो आनी ना म्हणलें पूण म्हज्या फादरान सांगलें तुजे लागीं जातलें आनी म्हाका उद्गार मोबायलार फोटो काडून व्हरूंक सांगलें. हांव घरा वचून प्रॅक्टीस करून येतालो आनी म्हजी मम्मी म्हाका आदार दिताली आनी हांव वाचचे पयलीं फादराक वाचून दाखयतालो आनी फादर म्हाका कितें चुकता तें बरे भाशेन सांगतालो आनी अशें करून म्हज्या फादरान म्हाका मुखार हाडलो. And now I am reading Udgar without removing photo on my mobile. and I am very grateful for all my 3 priests. I am coming for Mass daily well dressed with a good formal pant and shirt. Whenever new altar servers come for Mass, I guide them and make them learn the way I can. Our priests always tell us that only the altar servers are very close to Jesus, and you should participate in the Mass as it is your first Mass, Holy Mass, and the last Mass. And listening to our priest's words, I participate in Mass very nicely. I help our sacristan the way I can, and sometimes I help our priest too. I like to serve in the church by becoming an altar server. Thank you. Yes. Daniel, can he go there? There's something very special that Daniel's priests told me, the way he carries himself as an altar server. It looks like as if he's a priest, guiding other altar servers. He himself, carrying himself, he knows how responsible his presence is near the church. And that is why every day Mass, and every time he comes for Mass, he doesn't come like one lolapoder. Many of us, of our altar boys, they don't know to dress up at Mass. Many times they go to the altar with jerseys, with t-shirts, with words which don't fit. But here is an example of a classic example of an altar server. I think his photograph should go on Vedidut, our bulletin, okay, of the altar servers. So a big hand to this boy, Daniel. I don't know whether Raj was an altar server anytime. Of course, yeah. So Raj also was an altar server, and from there comes his love for the divine
and for children, and to mark this love, and we have this gratitude towards Sir Raj De Pietro Fernandez, I request Regan to honor Raj with a gift. And this gift will be a reminder for him of the beautiful work that he has done this season. Okay, and this goes to Ivor. Ivor, you are already a seminarian, no? Not yet? Very soon? Yes, take Daniel also. All right? So I want to see both of you very soon in white. Okay, so God bless you, Ivor. God bless you, Daniel. And the final hymn, which brings the entire Kalo Akutis to us, is guide us to be saints. I wish each one of you a happy listening for the last time. My dear children, always have this prayer
always with you. Guide us to be saints. Tell your parents, guide me to be a saint. Tell your priest, guide me to be a saint, to be a priest. And this is what we want from you. Dear altar servers and catechism children from various parishes who have come here, I believe almost 10 to 11, 12 parishes are here. Altar servers, 10 of you all are here. Some of you are in 20s, some of you are in 40s from Margao and all. So thank you very much for coming here.